गोंयान जाणा की हांव पंचायत मिनिस्टर जाल्ले उपरांत कशें फास्ट आख्खे गोंयान सगळे पंचायतीन कामां जाता. ती टॅक्निकल सेल केला ते उपरांत फास्ट फास्ट क्लियरन्सीस येवन कितलींशीं कामां जाता. आतां ह्या दिसांनी हांव सांवड्ड्या सुद्दां वचपाचो आसा. ग्रामीण पार्ट टू, म्हणजे पार्ट वन कंप्लीट जावन, म्हणजे ते आमी इक्विपमेंट दिता. 120 क्रोर आमी 40 पंचायतींनी वांट्टा. पयरूच चिखले जाले, बोगमाडे जावपाचे आसा, सांवड्डे जावपाचे आसा, गाजणे, उसगांव थिंगा जावपाचें आसा, गांजे, उसगांव थिंगाय जावपाचें आसा. हे भाशेन कितलेशे पंचायत आमी काम करीत आसा. आतां हे नॉन परफॉर्मींग पंचायत, तांकां तरी दिसता ते बुडपाचे आसा. येता ते इलेक्शनां, पंचायत इलेक्शन येता तेन्ना कितें कांयच काम करुना, ते फकत नेगेटीव वयता. म्हाका कित्याक दोश दिता? आनी हांव तांकां उतर दिवपाक सोदना. कित्याक असले म्हणजे हांव म्हणटा वालोर नासलेले, हांव तांकां जबाब दिवपाक सोदना. कित्याक it is useless replying to non performers who are anti people.